मोगाच्यानो सर्व कार्मेलीत फ्रादीच्या नावी तुमकां म्हजे प्रणाम. सरस्पो देव तुमकां तुमच्या कुटुंबांतल्या अर्येकल्या सांद्यांक आपणाच्या मोगांत रक्षणांत दवरून दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक आनी त्या परी जियोंक तुमकां सोमेस्तांक स्वागत. संताकुसाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आयचें पयलें वाचप उगडापण पुस्तकांतलें विंचलें जावन आसा आनी म्हजो नियाळ आयच्या पयल्या वाचपाचेर जावन आसा. पयल्या वाचपाच्या अध्याय 3 वळयो 1-6 हाचेर म्हजो नियाळ जावन आसा. त्या पासत तें वाचप आयकूंक आमकांच आमी तयार करया. उगडापण पुस्तकांतलें वचप. हांवें जुआंवनू सर्विस्पोर म्हाका कितें सांगता तें आयकलें. सार्देसांतले पवित्र सभेच्या पालाक देवदूताक अशें बरय. देवाचे 7 आत्मे आनी 7 नेकेत्रां आसलेलो अशें म्हणटा. तुजी साल हांव जाणा. तूं नांवा पुरतो जिवो आसाय, पूण निजाकी तूं मेलाय. उठ तर आनी कितें तुजें थंय मरोंक तेंकलां तें पुरते मुरचे आदीं जीव कर. कित्याक म्हज्या देवा उजीर तुजें खंयचेंच काम संपूर्ण जाल्लें हांवें पळयोंक ना. देखून आयकल्ली शिकोवण तुवें जशी मानून घेतिल्ली तशी ती सांबाळून धर. पातक रडून तुजें मन बदली. तूं जागृत रावना जशी जाल्यार हांव एक सोरा बरी येतलो आनी हांवें येवची वेळ घडी लेगून तुका कळीत आसची ना. तरी पूण सार्देसान तुमचे मदीं आपली आंग वस्तुरां मेळयनातलेले थोडे आसात. हे म्हजे बराबर धवे न्हेसोन भोंवतेले. कित्याक तशें करूंक ते योग्य जैते वोन जाल्ल्यान हे पुरी धवी वस्तुरां न्हेसयतले. आनी ताचें नांव जियेतल्याचे पट्टेर तावन हांव केदींच पुसून काडचो ना. म्हज्या बापा आनी ताच्या दुता समोर तो म्हजो म्हणून हांव परगडतलो. पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता तें आयकूंक मन आसा तो आयकूं. लावोदेसियांतले पवित्र सभेच्या पालाक देवदूताक अशें बरय. आमेन नांवाचो म्हणजे विश्वासी आनी सात्वीक साक्षी देवाचे सृश्टेचो आरंभ तो अशें म्हणटा. तुजे विशेंत सगळें हांव जाणा. तूं थंडी न्ही, हुनी न्ही. थंडेचो वा ओनूच तूं जाल्लोय जाल्यार, पूण तूं थंडी न्ही, हुनी न्ही, बगार शेळमाडो. देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो हांव भायर उडयतां. हांव ग्रेस्त आनी म्हजे लागीं दाराळ आसा. म्हाका कितेंच उणें ना अशें तूं म्हणटाय. पूण तूं निजाकी कितलो किरकोळ, कनिश्ट आनी बिकेपास्ट, कुरडो आनी विणगो हें तुंच नेणाय. देखून हांव सांगता ती बुधबाळ आयक. तूं निजाकी ग्रेस्त जावंक अपेक्षिताय जाल्यार म्हजे लागचे पुटा घाल्ले भांगार घे. तुजी विणगेपणाची लज धांपूंक सोदताय जाल्यार म्हजे लागचें धवे वस्तूर घेवन न्हेस. परत्यान तुका दिश्ट लाबो जाय जाल्यार म्हजे लागचें मुलाम घेवन तुज्या दोळ्यांक सारय. हांव मोग करतां तांकां हांव बेश्टायतां आनी शिक्षा लायतां. देखून उर्बेवून जा. पातक रडून जिणी बदल. पळय, दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसां. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सोवें जेवतलो. तोय म्हजे सोवें जेवतलो. जैते वोन जाल्ल्यांक म्हजे बराबर म्हज्या सिंहासनार बसचे हक्क हांव दितलो. हांवूय जैते वोन जावन म्हज्या बापा बराबर ताच्या सिंहासनार बसून आसां. पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता तें आयकूंक
मौन आसा तो ऐकूं. देवाचे उतर हे देवाचो व्हड उपकार. म्हज्या मोगाळ इश्टानो, आज जेजू क्रिस्त जुवांव मरिफात उगडापणा ग्रंथांत सार्दियाच्या पोवीस सभेक जागृत रावंक, आपणाचे जिणी बदलोवंक, आपणाचे आळसायांतून वयर येवन खरी क्रिस्ती जिणी जिवंक तांकां प्रेरण दिता या आपयता. तर हें वाचप आमी समजाचें तर ह्या वाचपा फाटल्यान आसली चारित्रां आमी समजून घेवचें भोव गरजेचें. कित्याक उगडापण ग्रंथांत जायती सांकेतीक भास वापरल्या ती आमकां एकच फावटी वाचतना समजूंक जायना. 7 दिसांतले पोवीस सभा. 7 दीस म्हणलो हो एक गांव, आसिया प्रांतांतलो एक गांव. प्राचीन काळार हो गांव हो फामाद. ताका ताची म्हणली किर्ती आसली, अभिमान आसलो. सगळे भोंवतणीचे प्रांतांतले देशांतले राई व्हडले व्हडले मनीस हे गांव पळोवन, ह्या गांवाच्या लोकां पळोवन अभिमानान आनी गौरवान लेखताले. कित्याक म्हळ्यार हो एक व्यापार विनिमयाचो एक जागो जावन आसलो. आमकां कळीत आसा प्राचीन काळार एरोप्लेनां नासलीं, दर्यांत व्यापार विनिमय नासलो, शिप्पां नासलीं आतांच्या भशेन व्हडलीं व्हडलीं. त्या पासत सगळो व्यापार विनिमय धरणी मुखांत जातालो. त्या पासत ह्या सार्दिया गांवांत व्यापार विनिमय जाता आसतना जायती समृद्धी, संपत, वैभव ह्या गांवांत भरिल्लो. आनी प्रत्येक रितीन क्रोएझूस म्हणलो राय सार्दियाचे रायपण ह्या अधिकार चलयता आसतना सार्दियाचो गांव मस्त ग्रेस्त जाल्लो, आनी मस्त भळादीक जाल्लो. कोणेय तांकां दुस्मान ताचे वयर आक्रमण करूंक जायना म्हणल्या तसल्या फावंडाक तो पावल्लो. आनी अशें आसतना सायरस म्हणलो राय आमकां कळीत आसा. बाबिलोना रायाक सोलवून इस्रायलांक बंदडीतून मुक्त केलो राय जावन आसा सायरस. आनी हो राय ह्या सार्दियाच्या रायाक क्रोएझूसाक ताका सोलवून तेंचें आल्हें पुरा नाश करता. पूण क्रिस्ताच्या 1व्या शतमानांत रोमागार ह्या संवसारांत आपणाचें राज चलयत आसतना सार्दिया गांवांत जें कितें वैभव आसलें एक जळक जावन मात्र उरलें. एक जळक जावन उरलें. कशें आज आमी ताजमहल पळोवंक येता, कुतुब मिनार पळोवंक येता, या बेलूर ऐहोळे ते मंदीर पळोवंक येता, अजंता एल्लोरा कशें आमी खाली पळोवंक येता. एक मॉन्युमेंट म्हूण मात्र उरलें. तो गांवाचो जागो, ती तांची रावळेरां, ती खाली एक मॉन्युमेंट जावन मात्र उरलें. आनी लोक आपणाच्या प्राचीन काळाच्या वैभवाचे चिंता दवरून आतां जियेतलो, आळशी जाल्लो, शेलमेळ्ळो. प्रत्येक रितीन तांच्या कम्फर्ट झोनार आसलो. खाली स्ट्रक्चरान मात जियेतलो, वास्तविकतान जियेनातलो. म्हज्या मोगाळ इश्टानो, ही चरित्र तुमी मोतीन दवरा. एका वैभवांत आसलो, एका संप्रदीन तो जियेत आसलो हो गांव आज केवल एक मॉन्युमेंट जाला. आमकां कळीत आसा इस्रायल पोजा केन्ना इजिप्ताच्या गुलामपणांत मरुभुमींत आसतना तांकां त्या इजिप्तांत गुलामपणांत आशिल्ल्या त्या काळिंगाची, त्या पिवावाची, त्या तवशांची वळख आयली आनी देवा विरोशीन उजारली. आनी तांकां त्या कम्फर्ट झोनांत ती आसली, ती गुलाम जावन आसली त्या कम्फर्ट झोनांत आसली. तशेंच आज सार्दियांतली पोवीस सभा तशेंच तांच्या प्राचीन काळाच्या वैभव चिंतून ती परत परत शेळमेळ्ळी, आळसाय जावन गेल्ली. तर आयचें पयलें वाचप आमी समजोवंक, ती 6 वळ्यो समजोवंक 3 अंतांनी आमी समजोवेत. पयलें
जेजू क्रिस्त सावन जुवा मुखांतर साद्याच्या पवित्र सभेक जागृत या बेश्टयता. दुसरें तांच्या जिणेंतान परिवर्तन जावंक परिहार दिता. तिसरें तांकां इनाम बसयता. पयलें पळया कितें म्हूण बेश्टयता. तुजी साल हांव जाणा, तूं नांवा पुरतो जिवो आसाय पूण निजायकी तूं मेलाय. जेजू क्रिस्त जुवा मुखार सांगता तूं मेलाय. म्हणजे ती तांच्या त्या पोकळपणांत आळशी जिवितांत या दगलबाजी जिवितांत जियेतात. दगलबाजी जियेता म्हणजे आपणाच्या चिंता उपकारलें आमकां तशें आसलें तशें जाल्लें त्याच पोकळपणांत ती जियेतात. कित्याक म्हळ्यार ती आतांच्या सन्निवेशांत आतांच्या वास्तविकांत ती जियेनात. ताकाच मेल्ली पवित्र सभा लॅक्स ह्या मेल्ली पवित्र सभा वास्तविकांत जिवंक सकना. अ डेड चर्च लॅक्स इन रियालिटी. डेड चर्च लॅक्स इन रियालिटी. तांणी खाली स्ट्रक्चरा खातीर मात्र जिवनचें एक स्ट्रक्चर चौकटा खातीर एका चौकटा भितर आमी क्रिस्तांव म्हणल्यार खातीर इगर्ज जिवचें मीस पेटोवचें पाटी येवचें पूण तें क्रिस्तांवपण जियेना. ताकाच इसाया प्रवादी म्हणटा पळया की तांच्या ओंठाचेर म्हाका ती सुती घायता पूण तांची काळजां म्हजे तोंड जायते की पयस आसा. म्हळ्यार वास्तविकतान जियेना. एजेकिएल प्रवादी म्हणटा ती आयकतात मात्र पूण देवाचें उतर पाळयनात. अंत्योकस इनास म्हणटा तोंडान मात क्रिस्त पूण काळजांत संवसार. कदळा मनीस त्या वास्तविकांत जियेना. खाली स्ट्रक्चरा खातीर जियेता ह्या चौकटांत जियेता. ताचें थंय बदलवण आसना. ताचें थंय मेल्लीस म्हूण सांगयत. ती कूड आसूनी जीव आसूनी मेल्ल्या भशेन. ताकाच डेड चर्च लॅक्स रियालिटी. तितलेंच न्ही कित्याक आतां आमी जायते पटी सांगता पाद्रा इतले शर्मा दिता इतले युट्यूबार आमी आयकता वॉट्सॅपार आयकता इतलें वाचता पूण आमचें थंय बदलवण ना. कित्याक अ डेड चर्च लॅक्स रिजल्ट. बदलवण रिजल्ट ना फलितांश ना. तेंच सार्दियांतल्या पवित्र सभेक जाते आसा. ती आयकतात हे पवित्र सभा आसा जेजू विशयान शिकतात पूण तांचें थंय बदलवण ना. कित्याक ती आळशी शेळमेळ्यांत आनी खंय बदलवण खंय वास्तविकतान जियेनात फलितांश ना. थंय संतोश येना. थंय संतोश येना. कित्याक ह्या पत्रांत तुमी पळयलें तर ती तांच्या काळजांत संतोश ना दोळ्यान संतोश ना. एका निराशा सॅडनेस आसा. त्या पासून तांकां आतां जेजू क्रिस्त बेश्टायतान सांगता तुमी तुमच्या त्या दगलबाजीन हिपोक्रेसींतल्यान भायर येयात. पोकळपणांतल्यान भायर येयात. तुमी आनी कितें मरताच म्हूण आसात पूण जर तर तुमी जागृत केल्यार तुमी बदलतात. तुमचे थंय जीव येतलो म्हूण तांकां जागृत या बेश्टयता. आतां खाली तांकां बेश्टयता मात न्ही त्या परिस्थितींतल्यान भायर येवंक जेजू क्रिस्त तांकां पर्याय दिता. कितें म्हणटा तो म्हणटा उठ तर आनी कितें तुजें तें मरूंक तेंकलां तें पुर्तें मरचें आदी जीव कर. कित्याक म्हज्या देवा उजीर तुजें खंयचें काम संपूर्ण जाल्लें हांव पळोवंक ना. जेजू क्रिस्त तांकां सांगता तुमच्या त्या न्हिदेंतल्यान उठा. म्हज्या मोगाळ इश्टांनो सार्दीस म्हणलो इतलो प्रबल गांव वैभवाक नांवाडलो गांव चलवंक या ना जावंक कारण तांचें शेळेपण. ते न्हिदोन पडले. सगलो प्रांत न्हिदोन पडटा आसतना तांच्या मतींत आसलें आमकां कोणेंच चलोवंक जायना आमकां कोणेंच कितेंच करूंक जायना म्हणल्यार त्या हातूंत जियेत आसतना त्या तदळास सैरास राही तांकां एटॅक करता. तांचे वयर आक्रमण करता आनी तांकां नाश करता. ताकाच जेजू म्हणटा आमी कदळा न्हिदोन पडटा तदळा आमी मेल्ल्या भशेनच. ताकाच उठ तुजें तें रिजल्ट येचें तर तुजें तें फलितांशाचें तुज्या जिवितांत फलितांश येचें तर कितें आयकताय तें तुवें पाळयचें. उठ. दुसरें कितें म्हणटा आयकल्ली शिकोवन तुवें जशी मनान घेतली तशी ती सांबाळून दर पाताक रडून तुजें मन बदली. आतां जेजू कितें म्हणटा खंयची ती आयकली शिकोवन कितें तांणी घेतलां
तांणी घेतिल्लें पवित्र आत्म्याक. तांणी घेतिल्लें पवित्र आत्म्याक. म्हणजे मोगाळ इश्टानो, जेजू क्रिस्त हो संवसार सांडून येता आसतना ताणें तांकां पवित्र आत्मो दिल्लो. आनी पवित्र आत्मो मात्र जीव बरोवंक सांगता, तो क्रियाळ. आनी जेन्ना पवित्र आत्म्याक स्विकार कर ताचे बरी आमी जियेत आसतना आमचे ते नवो जीव येता. आमी जीव आसली मनशां जाता. ताकाच जे कितें तुमी शिकलां तें मोतीन दवरा, पातकिजींनी बदला आनी जिवीत नवें करा म्हणून सांगतें आसा. पयलें आमकां कळ्ळें, तांकां जागृती बेश्टयता, दुसऱ्यांक पर्याय दिता, आनी तिसरें जावन आसा त्या साद्दींतल्या पवित्र सभेक इनाम सांगता. आमकांय तेंच सांगता. कसलें इनाम? पयलें, तुमी धवे दगले, ह्या धवे नेसन, ह्या धवे मुस्तायकी नेसतल्यात. तुमच्या त्या हिपोक्रिसींतल्यान, दगलबाजी जी येता न्हू, त्या स्ट्रक्चरा खातीर जिवनच्या त्या जिवितांतल्यान भायर आयल्या वेळार तुमी क्रिस्ता भशेन जियेल्या वेळार तुमकां धवें नेसान दितात. आमच्या बौतिस्म वेळार आमकां धवें नेसान दिलें आनी म्हळें क्रिस्ताचें नेसान तूं नेस आनी तेंच पवित्रपणाचें कुरपेचें नेसान आमकां दिता आनी देवाच्या हजीरपणान, देवाच्या सांगाता आमी ताची स्तुती गायतले. हांव पयलें. दुसरें, जेजू क्रिस्त ताच्या बापा मुखार आमकां आमी ताचें म्हूण म्हणटलो, आमी तासो म्हूण तो आमकां स्विकार करतलो. तुमी पळयात, जेन्ना जेजूक पवित्र स्थान दिता आसतना स्थानीक जुवांव सर्ग उगडलो आनी बापान सगळ्या मुखार सांगलें, हो म्हजो मोगाचो पूत. आनी हिंच उतरां जेन्ना आमी कदळा केवल स्ट्रक्चरा खातीर, केवल न्हीद दितान उठता, हे आमी नांवा खातीर मात क्रिस्तांव जावन जियेना, तदळा आमकां क्रिस्ताक आमी साक्ष दिता ह्या संवसार. तशेंच जेजू क्रिस्त आमचे खातीर ताच्या बापा मुखार आमकां साक्ष दितलो आनी म्हणटलो, हो म्हजो मोगाचो पूत आनी ही म्हजी मोगाची धूव. तितलेंच न्ही, आमी पोरण्या तेस्तामेंतांत आनी जुवांच्या उगडापणांत आमी आयकता एक कॉन्सेप्ट, बूक ऑफ लायफ, जिविताचो पुस्तक. आनी ह्या पुस्तकांत कोण देवाच्या हाजीरपणांत आसता म्हूण बरयलें आसा, तातूंत पट्टी आसा. आनी त्या पट्टींतल्यान आमचें नांव केदींच काडनात. आमी सदांच जिविताच्या बुकांत आमचें नांव आसतलें. म्हज्या मोगाळ इश्टानो, आयचें हें वाचप आयकत आसतना आमी त्याच सार्दियांतल्या पवित्र सभेंत आसा म्हणलें आमकां भोगता. म्हजें चिंतावचें जावन आसा. आनी ह्या कोरोना वरवीं तें आनीक सडीत जालां. आमी जायतीं जाणां आज आळसायन भरल्या, जायतीं जाणां आज शेळमेल्या, न्हिदोन पडल्या. कुटुंबा जिवितांत जावन दी, कामांत जावन दी, धर्मपाळच्यान जावन दी, पवित्र सभे विशयान जावन दी, येवकारिसा विशयान जावन दी, कुमसारा विशयान जावन दी, आज आमी न्हिदोन पडल्या. आसो मी इतलेंच म्हणटा, तुवें संपूर्ण मरच्या पयलें, तुवें संपूर्ण जिवीत ओगडावच्या पयलें उठ, पवित्र आत्म्याक घे आनी प्रत्येक रितीन ताच्या भशेन तूं जिवंक प्रयत्न कर. आमी खाली एका चौकट्टा भितर जिवोवचें नाका. वी नीड नॉट लिव फॉर स्ट्रक्चर्स. आमी क्रिस्ता खातीर जियेचें, ताचे खातीर आमचें जिवी जायचें. इस्सू कृपा आज आमी मागोवन घेवया. आमच्या न्हिदेंतावन, आमच्या शेळेपणांतावन आमी उठया आनी सोम्याची जावंक प्रयत्न करया. आनी ताणें तुमचें तें इनाम, ताचें धवें नेसन आमी नेसया. ताणें आमकां बापा मुखार आमी ताची म्हूण वळखून घेवचें तें भाग आमचें घेवया आनी त्या जिविताच्या बुकांत आमचें नांव आमी रिजिस्टर करया. आमेन. भवन आनी भयणीनो, अप्रुबायेचें वाचप आनी नियाळ आमी केलो. प्रत्येक जावन पयले वाचपाचें. थंयसर जेजू सांजुवां मुखांत्र आमकां जागोवन म्हणालो की तूं थंडीनय हुणीनय बगार शेळमोडो, देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो हांव थुक्क करून भायर उडयता. थुक्क करून म्हूण तें सांगोना, पूण तें एक्सप्रेशन थंयसर आसा. म्हणजे आमी
खासाक प्रयोजनाक पडनातले व्यक्ती जाता. उणी न्हय, शेळे न्हय, शेळमोडे. हांव चिंता आमकां कोणाकय असलो शिराप नाका. त्या बदलाक जेजून जुवांव मुखांत्र सांगचे प्रमाणे हर एकल्याक आमकां आमचें नांव जिविताच्या पट्टेर दाखल केल्लें जाय. म्हणजे आमकां जेजू सांगात आसूंक जाय. तेंच जेजू म्हणटा, हांव जैते वन जावन म्हज्या बापा बराबर ताच्या सिंहासनार बसून आसा आनी जैते वन जाल्ल्याक म्हजे बराबर म्हज्या सिंहासनार बसचें हक्क हांव दितलो. पळय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, केदें वर्तें आपोवणें आमकां आसा. जेजू जैते वन जाला आनी जर आमी आमच्या ह्या शेळमोडपणाक मोरून सुटसुटीत जिणयेक उरतांव जाल्यार वा सुटसुटीत जिणी जिवन आमी जैते वन जातांव जाल्यार जेजू सांगता आमी ताच्या बगलेन ताच्या सिंहासनार बसून आसतले. जो कोण शेळमोडो आसा ताका जैते वन जावंक जायना. शेळमोडो आसल्याक आर्मीन जागो ना. कोण चुरूक आसा, कोण उर्बेन आसा, ताका मात्र आर्मीन जागो आसा. शेळमोडो जाल्यार घरा धाडटात. तशेंच मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमी सुटसुटीत जिणी जिवंक जाय, उर्बेची शिस्तेची जिणी जिवंक जाय आनी तेन्ना आमचें नांव जिविताच्या पट्टेर येतलें आनी जेजू सांगता सिंहासनार बसूंक अवकाश मेळटलो. तेंच चिंता पळय आयच्या किर्तनांत मुखारून वेला. किर्तनाचो श्लोक तोच आसा, जैते वन जातेल्यांक म्हज्या सिंहासनार बसूंक दितलो. आनी किर्तनकार कशें जैते वन जायचे, सुटसुटीत आमी आसचे जाल्यार आमी कितें करचें म्हूण सांगता. कितें करचें? जो कोण नितळ जिणी जियेता, न्याय नितीन चलता, काळजांतावन सत उलयता, आपले जिबेन पेल्याची निश्कुचाट उलयना, असल्याचें नांव जिविताच्या पट्टेर येता. जो कोण असली जिणी जियेता तो एक सुटसुटीत मनीस. उपरांत किर्तनकार म्हणटा पळया, जो कोण पेल्याक कसलोच अन्याय करिना, शेजाऱ्याचें नांव पाड करिना, जो कोण अणव्या मनशाक कंटाळटा, देवबिरांतीच्या मानान लेखता, तसल्याचें नांव जिविताच्या पट्टेर बरोवन आसतलें. जाका कश्ट नश्ट कितेंय येवं तो उतराक सुकाना, तो देदेस्पर जायना, तो शिराप घालिना, तो शिनवू सारिना, रीण दिता पूण वाट घेना, निराप्रद्या वयर लॉन्स खायना, असल्याचें नांव जिविताच्या पट्टेर येता. तर आमकां सगळ्यांक जिविताच्या पट्टेर नांव येवंक जाय. आमकां सगळ्यांक सुमयाचे बगलेन बसूंक जाय. तसलें आपोवणें आमकां दिलां, पूण तें आपोवणें आमच्या जिवितान जारी करचें जाल्यार आमी कितें करचें म्हणून सांगलां. तर आतां आमकां आसचें काम जें कितें आमकां करूंक सांगलां तें करचें. जें आमकां कसली जिणी जिवंक आपयलां त्या वाटेन आमी जिवचें. ट्राय करया गी. केदाळा, फाल्यां न्हय, परवां न्हय, आतांच तावन ही कृपा ह्या किर्तनाच्या मागण्या मुखांत्र आमी मागून घेवया. श्लोक. जैते वन जातेल्यांक म्हज्या सिंहासनार बसूंक दितलो. जैते वन जातेल्यांक म्हज्या सिंहासनार बसूंक दितलो. जो कोण नितळ जिणी जियेता, न्यायनितीन चलता, काळजांतावन सत उलयता, आपले जिबेन पेल्याची निस्कुचार उलयना, असल्याक फावो जाता. जैते वन जातेल्यांक म्हज्या सिंहासनार बसूंक दितलो. जो कोण पेल्याक कसलोच अन्याय करिना, शेजाराचें नांव पाड करिना, जो कोण अनव्या मनशाक कांटाळता, देवबिरांतीच्या मानान लेखता, असल्याक फावो जाता. जैते वन जातेल्यांक म्हज्या सिंहासनार बसूंक दितलो. जाका कश्ट नश्ट कितेंच येवं तो उतराक सुकाना,
रीण दिता पूण वाड घेना आनी निरापराधा वयर लोंस खायना असल्याक फावो जाता. जायते वन जातल्यांक म्हज्या सिंहासनार बसूंक दितलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, जे कोण आज जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन रेश्मा फेर्नांडीस गोवातावन, ब्रेंडा भगत अमेरिकातावन, लिझी अँड एड्रियन पिरेरा मालाड मुंबयतावन, जोझफ तोरस अशोकनगरतावन. तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाची सुभाशय. देवाची आशिर्वादां तुमचेर सदांच आसो म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. त्या बराबर रफायल आनी आईडा मतायस मुद्रंगडीतावन काजर असो दीस आज संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें लग्न जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. आज देवदीन जाल्ल्या बेनेडिक्ट डिसोजा मुंबय, सायमन कॅस्टेलिनो उडुपी हांकां सर्वेस फॉर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तर फाल्यां परत मेळया. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. नियाळ वांटून घेतल्या फादर रायन पिंटोक देव बरें करूं म्हणटा. मोग आसूं.